या रथान ताका बसोवन न्हिदोवन हाडलेलो तो हांगासर दवरलेलो आसा। पळया कितले बरें दिसता। परत तेजो ज्या रथान ताका हाडलो गोंयच्या सायब। आज 3 तारीख आणि डिसेंबराची 3 तारीख आणि आज आमच्या गोंयच्या साहेबाचे सेंट झेवियर फ्रांसिसाचे आज त्याची फेस्त आणि व्हडे संख्येन लोक हांगासर येयल्ले आसा। लोक पळयतात। ह्या सगळ्या लोकांक आमची उणीत परबीत आमच्या सवेरा ट्रस्ट बॉम्बे आणि गोवा यांच्या तर्फे आणि आमच्या फॅमिली तर्फे ह्या फेस्ताक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं मागता आणि तुमकां ह्या फेस्ताची उणीत परबी। हांगा ओल्ड गोवा कशें आसा खबर आसा तुमकां की ह्या ओल्ड गोवान सगळे वातावरण सामकें भक्तिमय जाल्लें आसा आणि लोक जो तो लोक प्रेयर करता, गोंयच्या साहेबाचो उगडास करता आणि त्या साहेबाक उगडास करून आपले कितें दुख्ख आसा ते तेज्या मुळार मांडटा, तेजे कडेन आशिर्वाद घेता, ताका उमो घेता आणि हे सगळें इतलें सुंदर आणि इतलें बरें दिसता। लोकांचो खरोच भावरात पळय आसा तो ताका तेंकोन आसा आणि हेकाच लागून हे सगळे इतले सुशेगाद आणि थंडपणान जाल्ले आसा। परत एकदा आयच्या ह्या दिसाची म्हणजे 3 तारीख गोंयच्या साहेबाची तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची उणीत परबी तुमकां आणि तुमच्या फॅमिलीक तुमच्या फ्रेंडांक सगळ्यांक देवान आरोग्य बरें दिवं, तुमकां सगळ्यांक बरें पीस दवरून ताका गोंय आमचें राखल्या पुरो। ह्या गोंयच्या साहेबान गोंय राखल्या पुरो नाक जाल्ले नाडींगपणां कोण करता तांकां जाग्यार त्यांच्या जाग्यार तांकां उडयल्या पुरो अशें म्हणून मागया आणि आमच्या गोंय सोबीत गोंय आमचें राखल्या पुरो म्हणून तेजे कडेन आमी प्रार्थना करुया आणि आयच्या दिसाची तुमकां परत एकदा सगळ्यांक उणीत परबी। देव बरें करूं।